ती हांगासर एक जेटी जी आसा ह्या जेटीच्या रॅम्पाचेर एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी सापडलेली आसा। ही जी डेड बॉडी सापडलेली आसा ही टोटल डिकम्पोज डेड बॉडी आसली। हेची ओळख आसा पळय ती ओदो पटन आसली की हो व्यक्ती कोण आसा, तेची आयडेंटिटी कितें आसा पळय ती। पुलीस जेन्ना हांगासर घटनास्थळी पावले आनी पुलीस जेन्ना घटनास्थळी पावले तांच्यांनी जी बॉडी इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा, पंचनामो केल्लो आसा सध्या बॉडीचो, आनी पंचनामो केल्या उपरांत बॉडीक चॅक केल्या उपरांत तेच्या कडल्यान जे वॉलेट आसा पळय ते सापडलें आनी वॉलेट जेन्ना पुलिसांनी ओपन केलें तेन्ना तेची आयडेंटिटी कोण येयली, आयडेंटिटी म्हणजे तो आसलो राणे, जो कारवार मर्डर केसी फाटल्यान जो विनायक नायक जो आसा हेच्या मर्डर केसी फाटल्यान जो एक्यूज आसलो पळय तो आतां हो एक्यूज अशें सध्या कळलेलें आसा। पूर्णपणे हे जाणून घेवपा खातीर तेंच्यांनी पुलिसांनी कितें केलें, तेची जी फॅमिली आसा, तेची जी मिसीस आसा पळय तिका सध्या आयडेंटिफाय करपा खातीर ही बॉडी तिका हांगर आपयली। जेन्ना तिची मिसीस जी हांगासर घटनास्थळी पावले जेन्ना तेणी ती बॉडी पळयल्या कारणान ती कन्फर्म जाली की तो जी बॉडी हांगासर जी मेवलेली आसा पळय तांकां तो आपलोच हजबंड म्हणून कळ्ळें आसा आनी होच तो आसा गुरुप्रसाद राणे म्हणून। सध्या घटनास्थळी जी पुलीस हांगासर पावलेली आसा आनी पूर्ण जी बॉडी जी आसा ही आतां GMCन फुडल्या इन्व्हेस्टिगेशन व्हरपाचें आसा अशें सध्या आमकां कळलेलें आसा। आनी एक सध्या मेरेन आमकां कळलेलें आसा की ही गजाल तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की कारवार मर्डर केसी फाटल्यान विनायक नायक जो विक्टीम आसलो ते ह्या मर्डर केसी फाटल्यान आतां मेरेन पुलिसांनी 4 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा आनी 5वो जो एक्यूज आसलो पळय तो हो एक्यूज आसलो गुरुप्रसाद राणे म्हणून। आता ह्या केसी फाटल्यान आनी कितें इन्व्हेस्टिगेशन जातली आनी फुडें कितें तपास जातलो तो आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे बेतीच्यान।